रशिया, मॉस्को, कॅनबेरा, टोकियो, चायना, बेजिंग, साउथ कोरिया, सियोल, काठमांडू, श्रीलंका, कोलंबो, नॉर्थ कोरिया, प्योंगयांग, इस्लामाबाद, मेक्सिको सिटी, आणखी न्यूझीलंड, हो, London. Mercury. Mercury is the first planet from the Sun and it is the second hottest planet in our solar system. The diameter of Mercury planet is 4,879.4 kilometers. It is 663.473 million kilometers away from the Sun and it takes 59 Earth days to rotate around itself and 88 Earth days to revolve around the Sun. The gravity of Mercury planet is 3.721 meters per second square. Galileo Galilei and Thomas Edison were the first astronomers to see it with the help of an aid of a telescope. The Mercury planet is named after the messenger of the gods, and the Mercury planet is the first planet in the solar system. The Venus planet. The Venus planet's diameter is. धन्यवाद धन्यवाद. जेन्ना पेरेंट्स तांकां फुडें काडटले तेन्ना भुरगे फुडें सरतले. तशेंच जेन्ना भुरगे आमचे शिकन जेन्ना भुरग्याच्या तकलेन शिक्षण आसता तेन्ना भुरगे शिकतात, शिकन फुडें वयतात. जेन्ना ते एसएससीन फुडें गेले काय म्हाजो रिक्वेस्ट आहा पेरेंट्सांनी जे भुरग्याक लायक आहा पळय ते भुरग्याक शिकोवन दिवचे. भुरग्याक समज इंजिनियर जावन जाल्यार भुरग्याक इंजिनियरूच जावन दिवचे. जाल्यार भुरग्यांक डॉक्टर जावन म्हणून सांगचे न्हू, कित्याक भुरग्यांच्या तकलेन तेच आसता. फाल्यां तूं इंजिनियर जालो, फाल्यां तूं फेल जालो जाल्यार तो पेरेंट्साक फाल्यां हें करता, कित्याक पेरेंट्सांनी आपल्याक सांगलें आनी आपलें फ्युचर पिड्ड्यार जालें म्हणून. अशें पेरेंट्सांनी करचें न्हू. जे भुरग्याक लायक आहा पळय तेच भुरग्याक शिकोवंक दिवचें आनी तेजो फ्युचर तेणी स्वताच करचो. फकत आमचें इतलेंच आसा की पेरेंट्सांनी तेज्या फाटीर थाप दिवचो, तेका सपोर्ट दिवचो आनी तेका फुडें काडचो. अशें तुमकां सांगता जे आमचे सगळे भुरगे आहा तुमकां खंयसरूच हांव कमी जावन दिवचो ना. कितेंय तुमकां सपोर्ट जावं, कसलोय सपोर्टींग शिक्षणाक लागून जावं जाल्यार हांव तुमच्या फाटीचेर सदांच उबो रावतलो हें हांव तुमकां सांगता. तशेंच हांव तेंच्या पेरंट्सांकूय सांगता. ह्याच्यासारख्या म्हणजे मी त्याचे व्हिडिओज बघितले आहेत आणि ते बघितल्यानंतर मी एवढा थक्क झालो की त्याच्या बुद्धिमत्तेबद्दल काही बोलणं म्हणजे स्वतःला बुद्धी कमी असण्यासारखं आहे असं मला वाटतं. कारण बाबू बर्गरांची कविता आहे की दिव्यत्वाची जेथे प्रचिती तेथे कर माझे जुळते. मला वाटतं असं जे व्यक्तिमत्व इथे आहे आणि त्याच्या बुद्धीला त्याच्या इंटेलेक्च्युअल जे आहे त्याच्याकडे त्याला मला वाटतं तुम्ही एकदा पहिल्यांदाच जोरदार टाळ्या मारा, कारण नंतर तुम्हाला मारायचंच आहे. तरी बरेचसे गुण माझ्या नफाने याचे अंगीकारलेले आहेत आणि खरोखर अशा या छोटा मुलगा आज इथपर्यंत पोहोचलेला आहे तर ते शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये अधिक त्याने भरारी घ्यावी म्हणून माझा प्रेमाचा तुकडा म्हणून त्याला मी थोडी मदत करतोय. जास्त काही देत नाही पण एक माझा प्रेमाचा तुकडा म्हणून मी त्याला मदत करतोय.